आज भाग्यवंत पेद्रो आणि पावलो हांच्यो आम्ही परब करता ते आमचे अखंड इग्रज मातीचे खांबे जावन आसात आणि भाग्यवंत पेद्रो जेजूचो एक लागशिल्लो शेस आपोसलो आणि एक खारबी जावन आसलो आणि त्याचो धंदो सदांच नुस्तें मारपाचो आसलो आणि होच धंदो आमच्या ह्या प्रांतांत वास्को कारेवाडा आणि हेर सुवातेचे आसलेल्या भावा भयणांनी आपणायल्लो आसा. त्या धंद्याचेर केच भाशेन तांचो देवाचो आशिर्वाद आसूं आनी ह्याच आमच्या भाग्यवंत पेद्रो आनी पावलोची परब करताना ह्याच भाग्यवंतांचो तांचेर भरपूर देवान आशिर्वाद घालूंक आनी तांचो वावर सुफळ करूंक म्हूण आमी देवाक आयज दिन मासता आनी ह्याच भाग्यवंतांची देख घेवन आमचे घराबे बरे आमी शेगुणी करूंक आनी आमचो वावर धंदोय चलयतना प्रमाणीकपणान शेगुणांनी आमी करूंक ही परब आनी ह्या भाग्यवंतांचो आदार आमकां फावो जाय म्हूण आयज आमी ह्या भशेन पुरसांव करता आनी ही परब मानयता.